देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. दर एक मनीस देवाक मोलादीक आमकां कोणाकूच तो सांडूंक सोडिना. सांडलोले मेंढरो आनीक सांडलोल्यो नाणो ह्यो दोनूय वपारी आमच्या धर्माची आनी देवाची सोबिताय उक्ती कोत्ता. हें दाखोवन दिता की आमचो देव आमकां सोडून काडूंक आनीक भोगसूंक केन्नाच तोखना. ताणें आपल्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक आमकां सांडलोल्यांक सोडून काडूंक आनीक भोगसूंक धाडलोलो. सगळीं मनशां पातकांत पडटात आनी देवाच्या इगोर्जेचे तावन पयस वेतात. असल्या सांडलोल्या मनशांक आमी कुर्सार मारची न्हय, पूण समजून बऱ्या रस्त्यार हाडूंक वावरुया. आयज तूं एक सांडलोली शेळी जाल्यार जाणो जा की जेजू तुका हुस्केता आनी ताच्या गोपांत आपयता. ताच्या वेंगेंत तूं वच आनी आयज तूं एक गोळी जाल्यार तूं काळजी घेवन भायर वच आनीक सांडलोल्यांक सोडून काड. आयज जेजू आमकां हेंच करूंक आपयता. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळोसोर पवित्र राव, खुशाल राव.